जातले त्या भुरग्याचे समज ते मार्क्स जर स्कुलान जर अशें घडटा जाल्यार म्हाका सुद्दां सांगपाक लज दिसता आनी अशें खंयच जावचें न्ही. परत टिचराकूय हांव सगळ्यांक शिटकावणी दिता की अशें इन्सिडंट जर ताणें केलो तांचीय परिस्थिती अशीच जातली. भुरग्यांक प्ले वे मेथडान बऱ्या तरेन शिकोवपाची टिचराची ड्युटी आनी ती ताणी ड्युटी बऱ्या तरेन करची अशें हांव सगळ्या टिचरांक सांगता. सध्या एक्शन कितें घेतला सर म्हणजे सध्या पयलीं म्हणल्यार सस्पेंड जातली ती टिचर. मागीर इन्क्वायरी जावन आतां पुलीस कितें करता तें पुलिसांक समज ती गिल्टी दितली जाल्यार डेफिनेटली इमिजिएटली सस्पेंड जातलीच आनी मागीर इन अकॉर्डन्स विथ लॉ टर्मिनेशन कितें आसा तें मॅनेजमेंट करचें पडटलें. कितलो सस्पेन्शन ताका काडला सद्या तरी. सस्पेंड करपाची ऑथॉरिटी स्कूल मॅनेजमेंट. अपॉयंटींग ऑथॉरिटी इज द डिसिप्लिनरी ऑथॉरिटी. सो तांणी सस्पेंड करचें पडटलें आनी म्हाजें एप्रुवल लागतलें. सो ते इमिजिएटली ते आस्क करतले. पूण मागीर फुडलें एक्शन कितें आसा पळय न्ही कित्याक जॉबाचो तो ताका टर्मिनेशन करपाचें जाल्यार प्रोसिजर करूनूच करचें पडटलें. ओगीच म्हाका जाय म्हणून फाल्यां टर्मिनेट करूंक हांव तसो शकना आनी मॅनेजमेंटूय करूंक शकना. ताका प्रोसिजर आसा. लिगल कितें आहा तें पुलीस लिगल करचें पडटलें. ते पुलीस पळयतले. लिगल इन्वेस्टिगेशन पुलीस करतले पूण फुडलें सस्पेन्शन टर्मिनेशन ते स्कूल मॅनेजींग कमिटीक करचें पडटलें. आनी डायरेक्टरेट तुमी तांकां इनिशिएट केलां सांगलां हय त्याच खातीर आपयल्ले. 2 दीस तरी आसतना डिले जाला कसो दिसता. इतली ग्रेविटीचें सिच्युएशन कालूच हें जावपाक जाय आशिल्लें पूण तरी आसतना 2 दीस गेल्यार आज 3रो दीस. तें हांवें तांकां सांगलां की हातून डिले आनी कोणाक कवर अप करपाची कशीच पॉसिबिलिटी ना. जें हांवें पळयलें म्हाका सुद्दां कशेंशेंच दिसलें अशें भुरग्याक मारप तर न्हीच. गोरवांक पासून आमी अशें मारना. तुम्ही तांकां परत आपयतले आतां? ना आतां ते डायरेक्ट सस्पेन्शनाचे एप्रुवलाक म्हाजे कडेन येतले. तशें इन्स्ट्रक्शन दिलें. ओके. कितले 2 टिचरी आनी त्यो? एक टीचर इज डायरेक्टली इनवॉल्व अशें एलिगेशन आसा. दॅट इज टू बी